नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2026-27 वर्साचे केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केले. तातूंत उत्पादन, मुळावी बांदावळ आनी रोजगार निर्मितीचो आस्पाव जाता. केंद्रीय अर्थसंकल्प सामान्य मनशा केंद्रीत आसा आनी सुदारणा वरवीं भारताची बुन्याद सशक्त करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशा आनी छत्तीसगडाच्या 6 दिसांच्या दौऱ्यार आसतल्यो. केंद्रीय अर्थसंकल्पात 2026-27 वर्सा संरक्षण सेवांक 7.85 लाख कोटी रुपयाचें वांटप केलां. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2026-27 वर्साचे केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केले. खादी, हातमाग आनी हस्तकला घटमूट करपा खातीर महात्मा गांधी ग्राम स्वराज्य उपक्रम सुरू करपाचो प्रस्ताव, मेगा कापड उद्देगां खातीर राष्ट्रीय तंतू येवजणे वांगडा एकवटीत कार्यावळ तशेंच राष्ट्रीय हातमाग आनी हस्तकला कार्यावळ प्रस्तावित केल्या. I propose to launch the Mahatma Gandhi Gram Swaraj initiative to strengthen khadi, handloom and handicrafts. This will help in global market linkage and branding. It will streamline and support training, skilling, quality of process and production. This will benefit our weavers, village industries, one district, one product ODOP initiative and also our rural youth. वेचून काडिल्ल्या नकाशांचे आधारीत उद्देगांक उर्बा दिवपी फुडाराचे चॅम्पियन्स एसएमई तयार करपा खातीर 10,000 कोटी रुपयांचो समर्पित एसएमई वाड निधी सुरू केला. I propose to introduce a dedicated 10,000 crores SME growth fund to create future champions, incentivizing enterprises based on select criteria. अर्थसंकल्पाक युवा शक्ती आदारीत अशें म्हणत अर्थमंत्र्यांनी गरिबी उणी करपाच्या आनी देशांतल्या लोकांच्या जिवितांत सुदारणा करपाच्या मळार व्हड प्रमाणात उदरगतीचेर भर दिलो. ह्या वर्साचो हो अर्थसंकल्प आर्थीक वाडीक गती दिवप, लोकांची क्षमता वाडोवप आनी दरेका कुटुंबाक, समाजाक, प्रदेशाक आनी मळांक साधना, सुविधा आनी संदी दिवपाच्या 3 कर्तव्यां कडेन प्रेरीत आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2026-27 वर्साचे केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केले. तातूंत उत्पादन, मुळावी बांदावळ आनी रोजगार निर्मिती खातीर गती मेळ्ळ्या, तेच बरोबर कर आनी कस्टम पद्दती सोपी जाल्यात. संसदेत सलग 10व्या अर्थसंकल्पांत मंत्री सीतारामनांनी जागतीक अनिश्टताये मदीं वाड तिगोवन दवरपा खातीर एक बहुपक्षीय रणनीती मांडली. तातूंत देशी इलेक्ट्रॉनिक्स आनी अर्दवायू क्षमता वाडोवप, मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांक आदार दिवप, भारताच्या तरणाट्यांक तंत्रगिन्याना खातीर कुशळटाय दिवप, करदात्याचें अनुपालन सोंपें करप हांचो आस्पाव आसा. अर्थसंकल्पांत भारतांतल्या उत्पादन मळार खासा भर दिलो. इलेक्ट्रॉनिक्स घटक तयार करपाचो खर्च व्हड प्रमाणांत वाडून 40,000 कोटी रुपया जालो जाल्यार दुर्मीळ प्रवृत्ती, चुंबक, रसायनीक, उद्यानां आनी भांडावळ माल हांच्या खातीर नव्या येवजण्यांनी आयात अवलंबन उणें करून देशी पुरवण सांखळी घटमूट करपाचो यत्न केला. शाळा आनी महाविद्यालयांतल्या लॅबा वरवीं एनिमेशन, गेमींग आनी कॉमिक्स आदारा खातीर नवी संस्थात्मक क्षमता हांचे वरवीं सामुग्री निर्मिती आनी सृजनशील उद्देगांक चालना मेळटा. पर्यटन संबंदीत कुशळटाय, मार्गदर्शक ते डिजिटल दायज दस्तावेजीकरण, संस्कृताय आनी आशय रोजगार आनी नियाळटांत रुपांतरीत करपाचो स्पश्ट हेतू दिता. अर्थसंकल्पान शासन, शेती, शिक्षण आनी कुशळटाय हांचे वांगडा कृत्रीम बुद्धी कडेन चालना दिल्या. तातूंत शेतकारांक AI सक्षम सल्लागार साधनां आनी शिक्षणीक अभ्यासक्रमांत AIच्या सहकार्यान प्रस्ताव आस्पावीत केल्ले. वैयक्तीक वापरा खातीर आशिल्ल्या वस्तूंचेर शुल्क 20% वयल्यान 10% मेरेन उणो करून वैयक्तीक आयात सवाय जातली. 17 कॅन्सर वखदां आनी अतिरिक्त दुर्मीळ दुयेंसांचेर उपचार करपाक कस्टम शुल्कांतल्यान सूट दिली. केंद्रीय अर्थसंकल्प सामान्य मनशाच्या केंद्रीत आसा आनी सुदारणा वरवीं भारताची बुन्याद सशक्त करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी हो अर्थसंकल्प इतिहासीक आनी देशाची सुदारणा वाडपाक गती दिवपाक उत्प्रेरक थारला अशें वर्णन केलां. अर्थसंकल्प सादर केल्ल्या उपरांत दिल्ल्या उलोवपांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या प्रस्तावाक लागून अर्थवेवस्थेक उर्बा मेळटली, नागरिकांक सुटका मेळटली आनी भारताच्या तरणाट्यांक नव्या उंचायेचेर पावपाची संद मेळटली अशें नमूद केलें. सरकाराच्या सुदारणाक रिफॉर्म एक्सप्रेस अशें म्हणत प्रधानमंत्र्यांनी भारताक ह्या अर्थसंकल्पांतल्यान नवी उर्जा आनी नवी गती मेळटली अशें म्हणलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशा आनी छत्तीसगडाच्या 6 दिसांच्या दौऱ्यार आसतल्यो. ह्या भेटी वेळार त्यो बालासोर हांगाच्या फकीर मोहन विद्यापीठाच्या दिक्षांत सुवाळ्याक हाजीर रावन तांच्या नव्यान बांदिल्ल्या सभाघराचें उक्तावण करतल्यो. बिरेस्तारा त्यो भंजबीर सुंदराम सोरेन हांच्या पुतळ्यांचें अनावरण करतल्यो आनी रायरंगपुराच्या महुल्डियाच्या सरकारी उच्च माध्यमीक शाळेंत विद्यार्थी कडेन संवाद साधतल्यो. तशेंच सरकारी आयुर्वेद वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटल संकुल धनुर्विद्या केंद्र शार सोबीतकाय अशा वेगवेगळ्या प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर घालतल्यो. राष्ट्रपती ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक सिमलीपालांत आदिवासी समाजांतल्या बायलां आनी तरणाट्यां कडेन संवाद साधतल्यो. तशेंच भुवनेश्वरान ग्लोबल फायनान्स आनी टॅक्नॉलॉजी नेटवर्काच्या सहकार्यान ओडिशा सरकारान आयोजीत केल्ल्या ब्लॅक स्वॉन समीट हांगा त्यो वांटेकार जातल्यो. ह्या म्हयन्याच्या 7 तारखेक राष्ट्रपती छत्तीसगडांतल्या जगदलपूर हांगा बस्तर पांडम 2026 महोत्सवाचें उक्तावण करतल्यो. आयकर कायदो 2025 1 एप्रील 2026 सावन लागू जातलो. काल लोकसभेन केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयकराचे सोंपे नेम आनी फॉर्म बेगीन कळयतले, जाका लागून करदात्यांक तांच्या गरजांची वळख करपाक फावो तो वेळ मेळटलो अशें सांगलें. सामान्य नागरिकांक कसल्याच अडचणी बगर तांचो पाळो दिवपाक मेळटलो अशी ह्या फॉर्माची नवी रचना केल्या. कर रिटर्न भरपाची मुजत सरकारान वाडयल्या अशें तांणी सांगलें. ITR 1 आनी ITR 2 रिटर्न आशिल्ल्या व्यक्तींक 31 जुलय मेरेन रिटर्न दाखल करपाक मेळटा आनी ऑडिट नाशिल्ल्या वेवसायीक प्रकरणां खातीर वा ट्रस्टा खातीर 31 ऑगस्ट मेरेन वेळ दिवपाचो प्रस्ताव आसा. In July 2024, I announced a comprehensive review of the Income Tax Act 1961. This was completed in a record time, and the Income Tax Act 2025 will come into effect from 1st April 2026. The simplified income tax rules and forms will be notified shortly, giving adequate time to taxpayers to acquaint themselves with its requirements. लाभांश उत्पादनाच्या संदर्भात वा म्युच्युअल फंडाच्या युनिटा वयल्यान मेळपी येणावळीच्या संदर्भात कसलीच कपात करपाक मेळची ना आनी अशी कपात करपाक परवानगी दिवपी सद्याच्या तरतुदी थारावीक मर्यादेक आदारीत काडून उडयतले अशें अर्थमंत्र्यांनी जाहीर केलें. जम्मू काश्मीरान आयज विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाची सुरवात उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांच्या सभाघरांतल्यान मार्गदर्शनान जातली. तांच्या मार्गदर्शना खाला उपकाराच्या प्रस्तावी विशीं चर्चा 3, 4 आनी 5 फेब्रुवारीक जातली. ती 5 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्र्यांच्या जापेन सोंपतली. 2026-27 वर्साचे जम्मू काश्मीर संघराज्याचे अर्थसंकल्प मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला 6 फेब्रुवारीक सादर करतल्यो. उपरांत अर्थसंकल्पाचेर चर्चा जातली आनी वेगवेगळ्या खात्यां कडल्यान अनुदानाची मागणी सादर करतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंदीगड, ओडिशा, हिमालय, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत दाट धुकें पडपाचो अदमास उक्तायला. फाल्यां मेरेन अस्तंत उत्तर प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित बाल्तिस्तान आनी मुझफ्फराबादांत गडगड, वीज आनी वादळी वारे येवपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ICC दादल्यांच्या 19 वर्सां पिराये सकयल्या क्रिकेट एका दिसाच्या विश्वकरण सर्तींत काल झिम्बाब्वेच्या बुलावायो हांगाच्या क्वीन्स स्पोर्ट्स क्लबान भारतान प्रतिस्पर्धी पाकिस्तानाक 58 धांवड्यांनी हारयलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2026-27 केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केले. तातूंत उत्पादन, मुळावी बांदावळ आनी रोजगार निर्मितीचो आस्पाव जाता. केंद्रीय अर्थसंकल्प सामान्य मनशाक केंद्रीत आसा आनी सुदारणा वरवीं भारताची बुन्याद सशक्त करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशा आनी छत्तीसगडाच्या 6 दिसांच्या दौऱ्यार आसतल्यो. केंद्रीय अर्थसंकल्पान 2026-27 वर्सा संरक्षण सेवांक मंत्रालया मदीं 7.85 लाख कोटी रुपयाचो वांटप केलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.